ची परिस्थिती म्हणल्यार आमी शेत रोयतना बरे भाशेन रोयता शेत, मागीर लागता म्हशी खावपा. म्हशी आतां म्हणून धांवडावन घेवन गेल्या घरकार म्हणटा आपणाक घे न्हू, तुमी बांदून घाल ना तुमी कितें करया म्हणटाय. म्हशी आपणाक घे न्हू म्हणटाय. पुलिशेन गेली, पुलिसां हाडले, मागीर पुलीस म्हणटा भितर येवं नाय चोवपाक. मागीर गोशाळी दी म्हणपा लागले. एकली रेड्या धरलो आनी गोशाळी दिलो. आनीक एक म्हशी दवरली, ती तोडून गेली. आनी आतां ती अकस्मात चोडो म्हशी येवन सामकें शेतां हे भाशेन लॉस केलें तेंचो सामकी. आनी तुका उलोवपा पासून म्हाका जायना हे शेतां चोयली जाल्यार. मागीर कितले वर्स जाले तुमी शेत हें करता आतां? आमी शेत रोवपा लागल्या जाली कितली वर्सां जाली म्हणल्यार आमी आतां ते त्रास जाता पळय ती म्हशी येता त्रास पळय, जाताय ती आमकां बरें जालें 5, 6, 7, 8 वर्सां जातली. आतां तुमी फेन्सिंग सुद्दां करून भितर येता? होय, तुमी पळयलां ते 4 पडीन सोयरी आसलो ती व्हडली. आयज भायर 50 म्हशी आसाय आयज. पयर आसलेली आनी संवसार पाडी आदले दिसा 14 म्हशी आसल्यो. आनी शिवरात्रीक तेशी करून हें केल्यो हे भाशेन येयल्ल्यो चोडो सामक्यो. हे भाशेन इतली शेतपेड्यार केली तेजी कळना. सरकार म्हणटा पळय की शेत हें रोवपाक जाय, तेजे शेताचेर आपलें हें करपाक जाय, कितें आसा तेंगे सारकें? सरकार कितें सांगता तें सारकें आसा? सरकार सांगता तें सारकें दिसता म्हाका, पूण पळोवपाक गेले जाल्यार मागीर शेवटाक कितें म्हणटाय जाणा, 114 हमाड कृषी कार्ड कर. कृषी कार्ड करता जाल्यार मागीर कितें आसा अमक्या कायदे लागताय म्हणटाय. कोण मेल्ल्यागे देत जायी आनी कोण जाल्ल्यागे आनी कितें बस जायी आनी जायती वस्तू. मागीर भाव भयणांगे ऑब्जेक्शन आसता, तूं कृषी कार्ड करता हांव दिना तुका. मागीर कितें करून करतलो? शेवटाक कृषी कार्ड ना. पयर बी एग्रीकल्चरान गेल्ली, रिपोर्ट केल्लो, तो म्हणपा लागलो कृषी कार्ड आसल्यार 110% आपूण तुमकां सपोर्ट करता आसलो. आतां आपणाच्यान कांय जायना. मागीर थिंगसून पत्तन येयली, पंचायतीन गेली. पंचायतीन 2-3 पावटी मारूं लायल्यो, तेणी कांय केलें ना. मिटींग दवरली, कितें सांगताले पण कांय केलें ना. मागीर दोनी पार्टी आपूण वयल्ल्यो. पुलिशीं बी गेली. आतां जे तुमी रोयल्ले आसा कितले अशें आसतले? 1000 स्क्वेअर मिटरां भितर आसा जमीन जमीन? ना, चड आसतली. चड एकल्याक 3-3 हजार आसतली. हे गेल ते सरकारान आमकां कितें मजत करची. आमकां हजरांनी देस्पेस जाला आतां शेतां. म्हाका दिसता एकल्या 50-50 हजार पूण लागलो आसतलो देस्पेस. आनी हे पळोवपाचें तुमी चोयाय न्हू. आमी आनी तुमकां फोटी मारपाक नाका. हें कितें जालें तें एक बायल 100 रुपया, एक मानाय लागता 1200 रुपयांनी. एकलो कोण मेळ्ळो जाल्यार 1000 मेळ्ळो, ना जाल्यार 1200 जाल्यार म्हणटा. मागीर मेशीन आसा, सारें आसा, नडणे बायल आसाय. ते बरें आमी कळटाय शेत जावसर स्टार्ट जाता तेन्ना जावसर आमी कोतू कोन्नाय. हें कितें कोन्न जातलें? सरकार एक मानाय जो आसा तो 1200 रुपयान पडटा. जी बायल मनीस आसा शेतां काम करपी ती 600 रुपयान पडटा. त्या भायर घरांतले लोक काम करतात, सारें जें आसा तें जें आसा, उदकाची सोय आसा आनी हितूंतल्यान सगळें करता आसतना कुंपण जें आसा म्हळ्यार तें भात खावपाक जायना, शेत खावपाक जायना, हेजे खातीर कुंपण करता. आनी सरी मारून कुंपण केल्या नंतर सुद्दां म्हशी भितर येवन हांगा शेताची नासाडी करतात. ज्या पद्दतीन तुमी सायडीन पळयता की हांगा मळणी घातल्यार घेता, हो विशय आसा कुडचडे मतदारसंघाच्या शेळड्या पंचायतीक ह्या सोनपातळीची आसा. ह्या लोकांनी हांगा काबाड कश्ट करून शेत केलें आनी सरकार वारंवार म्हणटा की लोकांनी शेत वेवसायाक देंवपाक जाय आनी तितूंतल्यान आपली उदरगत करपाक जाय. पूण हें फक्त कागदा पुरती उरता आनी स्टेटमेंट पुरती उरता. पूण ज्या लोकांक सोयी मेळपाक जाय, ज्यो सबसिडी मेळपाक जाय, त्यो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा फुडें जेन्ना वयता तेन्ना अनेक डॉक्युमेंट जे आसा ते तांकां सबमीट करचे पडटा आनी तेजे नंतर खंय तरी ती धातले एकल्याले जर डॉक्युमेंट क्लियर आसत जाल्यार ती सबसिडी मेळटा. पूण बाकीच्या शेतकाऱ्यांनी कितें करप? सरकार जेन्ना एमेंडमेंट करता, सरकार जेन्ना असली घोशणा करता तेन्ना खंय तरी ह्या शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनीक जें आमचें पारंपारीक शेत जर वाचोवन दवरता, फुडली पिळगी जर वाचोवन दवरपाक जाय जाल्यार अशें शेतकऱ्यांक मदत करपाक जाय. सरळ अशें दोळ दाखोवन मदत करपाची गरज आसा. आतां कुंपणाच्या दृश्टीन सुद्दां पळयलें जाल्यार हांगा कुंपणां 4-4 सरी मारले आसा, तरी आसतना म्हशी भितर येता आनी म्हशी 1-2 येना, 50 किंवा 20-25 अशी म्हशी येता आनी सगळें धुमाकूळ घालून वयता. जें शेत पिकयल्लें काबाड करून कश्ट करून पिकयल्लें तेजी नासाडी करता. आतां शेतकाऱ्यांनी शेवटां खावप कितें? आतां सोसायटी जी आसा ते BPL APL जी आसा 3 रुपयान तांदूळ दिता आनी शेत खंय तरी बंद उडयल्लें आसा. पूण अशें आसतना सुद्दां पारंपारीक शेतकरी जे आसा
ते आपले काबाड कश्ट करून स्वताच्या कश्टाच्यान हें शेत जेन्ना पिकयतात आनीक तांकां अपेक्षा आसता की लास्ट शेवट हे भाताचे तांदूळ आमकां खावपाक मेळटले आमची मेळटली म्हणून आनीक हें जेन्ना चिंतून काम करतात तेन्ना शेवटाक तांकां कितें मेळटा झिरो. हेका लागून सरकारान जेन्ना कुंपण बांदतले किंवा अशी जेन्ना शेत जेन्ना शाबूत दवरतले वाचून दवरपाक प्रयत्न शेतकरी करता तांकां सडळ हस्ते जी आसा ती मदत करपाक जाय. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जें आसा जे शेतकी खातें आसा तें रवी नायका कडेन आसा आनी रवी नायकान हितूंक जातीन लक्ष घालपाची गरज आसा. जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा तांकां वॉर्न करपाची गरज आसा. तशेंच पंचायत जे शेल्डे पंचायत आसा हांगासर प्रमोद आसतलो पंच आसतलो हेंच्यांनी खंय तरी अशे शेतकरी जेन्ना शिटकावणी दितना कितें सांगतात तेन्ना जातीन लक्ष दिवपाक जाय आनी ह्या शेतकऱ्याक मदत जी आसा ती पंचायत मार्फत सुद्दां करपाचो प्रयत्न जो आसा तो जावपाक जाय. आमी दुसरे दृश्टिकोनांतल्यान पळयता अनेक शेतां जीं आसा ही पडंग आसा आनी खंय तरी बिल्डर अशे शेतांचेर नजर दवरतात. पूण हे शेतकरी ह्या शेतकऱ्याक खरोखर वालोर दिवपाचो. ह्या शेतकऱ्यान आयज पर्यंत आपलें शेत कितले वर्सांचें पुर्वजाचें शेत जें आसा तें वाचून दवरलें आसा आनी हेजी मुखाल्ले पिळगीक हें शेत आसलें हें दाखोवपा खातीर आयज पर्यंत ती शेत करता. आतां मायन सांगलें आसा कशे पद्दतीन त्रास जे आसा शेतां मानाय कसो लागता किंवा कामेरी कशी लागता हें दाखयलें आसा. स्थानीक आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेणी सुद्दां ह्या लोकांक सडळ हस्ते जी आसा ती मदत करपाची आवश्यकता आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.